भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। सोम्याच्या बोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। आपले सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे तेन सांग। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मदें जियेलो। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फौज संचे खातीर प्रार्थुया। येसोम्या बोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तसे सता आणि सदा सर्वता आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तसे सता आणि सदा सर्वता आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तसे सता आणि सदा सर्वता आमेन। देवा केल्या बडव्या मुझ्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुझे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि सलय आमेन। सरल्या बावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां येसोम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आणि प्रितमेच्या रसनाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो अंकुर मरियेतावन जल्मलो पोन्स पिलाताकाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आणि ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आणि मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बक्षाने कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन। आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवन तुझी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आणि आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन. दुखीचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. स्वामी जेजू मळ्यांत मागतना रगत घामेता. जेजू आतां भायर सर आपले सवये प्रमाणे ओलिवे दोंगराक गेलो. ते सुवातेर पावतस ताणें तांकां सांगलें, तुमी ताळणेक सांपडनाशे मागा. उपरांत एक फातर उडोवयत तितले पयस तो तांचे तावन वेगळो सरलो आनी दिंब्याचेर पडोवन अशें मागणें करूंक लागलो, बापा, तुजी खुशी जाल्यार ही काल्स म्हजे तावन पयस कर. तरी पूण म्हजी खुशी न्हय, तुजी खुशी जावं. तवळ सर्गीतावन एक देवदूत ताका दिश्टीक पडून धैर्य दिवंक लागलो. आतां ताचेर चड संकश्ट आयिल्लें आसता. आनीकी चड लालेवन तो मागतालो आनी ताचो घाम रक्ताच्या थेंब्या परी धरणीर गळोवंक सुरू जालो. मागण्याचो उठोवन तो आपल्या शिसा लागीं परत पाटी आयलो. ते खंतीन न्हिदून पडलेलें तांणी देखलें आनी तांकां तो म्हणालो, कितें न्हिदून पडल्यात? उठा आनी तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागणें करा. जेजू आपल्या बापाचेर विश्वासलो आनी खुशी समजोवंक मागण्या मुखांत्र पेसाडलो. तरी ताच्या बापान ताचे वयली कश्टांची काल्स निवारूंक ना. बगार कुर्साचें मरण सोंसूंक सर्गीतावन देवदूत धाडून धैर्य दिलें. अशें ताच्या कुर्सा मरणा वरवीं मनशा कुळाक सडवण लाभता म्हणून जेजूक स्पश्ट जालें. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येम कोंडाच्या उच्चांतले आमकां निवार,
सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरकार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर सोम्या जेजू कंब्या बांदून जरबंदानीन मारतात. जेजूच्या दुस्मनाक बिरमत उपजावंक कठीण मार ताका मारी जय म्हूण पिलातान फर्माण दिलें. त्या देवकुडीच्या नाजुकायेन आनी त्या रोमान अधिपतीच्या निश्ठुरायेक कितले निबोर जायनाये ते मार. जेजू हो गोस्स आसा. दुर्सोन्याचो एक सोबदुपणी ताच्या तोंडांतल्यान येनातलो पळोवन त्या जुदेवांचो राग सोडलो. कुर्सार मारन ताचो जीव काडची आशा तांकां आसली. तशें नातलें जाल्यार कोरड्याच्या मारांनीच ताका ते जीवशी मारते आसले. थोडे कश्ट, इल्लीशी पिडा, चिल्लार एक आनवार आनी ल्हानशी दूख आमचेर आयिल्ल्या वेळार कितले आमी पुरपुरतांव आनी दुर्सतांव. नेणटो जेजू गुन्या वावीन ते मार सोंसता आनी आमी आमच्याच पातका वरवीं आमचेर आयिल्ले कश्ट कशे सोंसतांव. हे आमच्या मोगाच्या सोडवंदरा, आमा पापयां खातीर तुवें सोंसिल्ले ते कश्ट आमकां कळनातलो नियाळ जावं दीत. आमकां ते आमच्या कश्टां मदें आदार, घटाय, बुजवण आनी बरवसो जावंक फावो कर. तुजे पासत आमचे कश्ट आमी सोंसून तुजे सांगाता उल्हास भोगूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंते मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंते मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंते मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंते मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंते मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंते मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंते मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंते मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंते मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं
तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आधी तशी सता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेसू आमची पातका आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार. सोमेस्तत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिकर्स आसल्यांक सरगार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट साणशितात. तो वळ शिपायांनी जेजूक राजांगणा भितर व्हरून ताचे भोंवती आपलो पंगड एकठांय केलो. उपरांत एक रक्तांबर वस्तूर ताका न्हेसयलें आनी कांट्याचो एक मुकुट विणून ताचेर घालो. उपरांत ते नमान करून म्हणूंक लागले, नमान तुका जुदेवांच्या राया. आनी नळान ताच्या मस्तकाक मारतले, ताचेर थिंपी उडयतले आनी दिंब्यो मोडोवन ताका नमस्कार करतले. शेकी ताची खेळकुळा करून जाल्या उपरांत तांणी ते रक्तांबर वस्तूर काडलें आनी ताचेंच वस्तूर ताका न्हेसयलें आनी ते ताका कुर्सार मारूंक व्हरून गेले. जेजूच्या कश्टांक आनी कुर्साच्या मरणाक मनशाची पातकां कारण जाली. पूण आमकां सोडवण दिवच्या पासत जेजून सर्व तरांचे कश्ट मौनपणी सोंसले. आयच्या संवसारांत जेजू ताच्या सबार असहायक भावा भयणी थंय कश्टाता सलवाता आनी लजेक बली जाता. असल्या मनशाची आमी बिरमोत पावची सहज. पूण असल्या परिगतेंत आमी प्रेक्षक जावचेंय सारकें न्ही. बगार सतानिती पासत झुजोंक आनी मनशा जिवाचें गन राखून व्हरूंक आमी कार्याळ जावंक जाय. आमकां सगळो संवसार बदलूंक जावचें ना, पूण आमच्या परिसरांत अनीत शोशण जाल्ल्यांक नीत दिवंक पेसाडल्यार थोड्यांचे पुणी कश्ट हाळू करून तांकां बुजोवंक साध्य आसा. देखून कश्टांतल्या आनी वजन बगतल्या थंय जेजूचे मुखामळ देखया आनी तांचे कश्ट हाळू करूंक धैर्यान फुडें चलया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता
सांगता आसऱ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता आसऱ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता आसऱ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातकां आमकां बोगशी येम कोंडाच्या उंचांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार वोन पाय. चवथो मिस्तेर सोमी जेजू कालवार पर्वत पर्यंत कुरीस वावून वेता. कुरीस जेसो आनी अकमनाचो संकेत तरी जेजून कुशेन कुरीस घेतलो आनी तो कालवार दोंगराची वाट समकलो. कुर्साच्या वजना पंदा तो कश्टालो आनी धरणीक शेवटलो तरी तो कुरीस घेवन धैर्यान फुडें समकलो. कुर्सा वाटेर सिरनस सिमावण ताका आदार दिलो आनी जेरुसलेमाच्या स्त्रियांनी ताका बुसयलें. पूण ताणें विंचून काडिल्ले ताचे शीस मात्र ताचे कुर्सा वाटेर ताचे संगी नातले. ते तांचो जीव वांचोवंक फोळण दवरले. आमच्या जिणयेच्या कुर्सा वाटेर जायते सिरण्याचे सिमांव आनी जेरुसलेमाच्यो स्त्रियो आमकां आदार दितात. ती आमकां जेजूचो निस्वार्थपणी मोग आनी पाटलाव करूंक शिकयतात. पूण आमी उतरांनी मात्र मोग केल्यार पावना. बगार कश्टतेल्या ताच्या भावा भयणींक आमी आदार दिवंक जाय आनी तांचे थंय जेजूचें मुखामळ पळोवंक जाय. केदना आमी कश्टतेल्या आमच्या भावा भयणींक आदार दिता तेदना आमी तांचे थंय जेजूचें मुखामळ देखता. तोवळ आमी कश्टतेल्या आमच्या भावा भयणींक तांचो जिणये कुरीस वावोवंक सहाय दितल्या. तर आमच्या भावा भयणीचो जिणये कुरीस वावोवन जेजू थंय आमचो खरो मोग दाखोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आधी तशी सता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेसू आमची पातका आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमेस्तत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिकर्स आसल्यांक सरगार वोन पाय. पांचवो मिस्टेर स्वामी जेजू कुर्सार उमकाळून आपले माये मुखार प्राण करता. कुर्सार उमकाळचो जेजू ताच्या मिसावाचो शेवट आनी संपूर्णता परगटता. जिणयंत तशें कुर्सार ताणें आमकां बापाचो मोग परगटलो आनी ताच्या शिकवणेक तो विश्वासी रावलो. कुर्सार तावन ताणें ताच्या दुस्मानाक बक्षिलें आनी उजव्या चोराक सर्ग उगडापो केलो. शेकी कशें जिणयंत तशें मरणांत ताकाच ताणें बापाक समर्पिलो. जेजू आमचे पासो जियेलो आनी मेलो आनी दुबळो जावन खमणेर तो जल्मलो आनी स्वरा बरी ताका कुर्सार खिळायलो. कुर्सामळी जेजून ताच्या आवयक मोरयेक आमकां दिल्या. कशें जुआंव दमदुतान मोरयेक आपल्या घरा घेतली तशें आमी मोरयेक आमची आवय म्हूण स्विकार करया आनी तिच्या जिणयेतावन देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक शिकया. मोरी आमच्या कुटुंबाची राणी आनी पवित्र सभेची माता देखून तिचे तावन जेजूचे मुखामळ नियाळूंक आनी माया मोगाची जिणी जिवंक शिकया. अशें तिचे बराबर सर्गीच्या राजाचें सूख भोगच्या बरवशान ह्या यात्रीक पैणांत आमी फुडें समकोवया. दुखेस्ती दुलोब मरिये जेजू कुर्सार मरतना तुजी बगणां कोण वर्णीत. जेजूच्या मरणा वेळी तूं उबी आसले बरी आमच्याय काळी तूं विनंती कर. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समका येवन तुझी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी
आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उच्चांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरकार वोन पाय. नमान राणी काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आणि बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसताव. अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ए दयाळी ए मोगाळी ए दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्या कमी फौसांचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतामची कर. भाग्यवंती मोरये आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनाती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासत विनाती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासत विनाती कर. भोव नितळी माये आम्हा पासत विनाती कर. खत नातले माये आम्हा पासत विनाती कर. आपुट्ट माये आम्हा पासत विनाती कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासत विनाती कर. विचित्र माये आम्हा पासत विनाती कर. सुबोधिनी माये आम्हा पासत विनाती कर. रसनाराचे माये आम्हा पासत विनाती कर. सडवणदाराचे माये आम्हा पासत विनाती कर. भोवशाणी अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. माना पात्र अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. परगटूंक फावो जाल्ले अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. पदवेदार अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. दयाळी अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. विश्वासी अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर.
विनातेकार नीतीच्या आरशा आम्हा पासत विनातेकार जाणवायच्या सिंहासना आम्हा पासत विनातेकार आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हा पासत विनातेकार आत्मिक पलंगणा आम्हा पासत विनातेकार मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आम्हा पासत विनातेकार भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आम्हा पासत विनातेकार गुप्त गुलोबा आम्हा पासत विनातेकार दाविदाच्या बुरसा आम्हा पासत विनातेकार दाडियाच्या बुरसा आम्हा पासत विनातेकार सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हा पासत विनातेकार सोल्ल्याच्या आर्का आम्हा पासत विनातेकार सर्गींच्या दारवाट्या आम्हा पासत विनातेकार पंत्याफराच्या नेकेत्रा आम्हा पासत विनातेकार पिडेस्तांचे बलायके आम्हा पासत विनातेकार पातक्यांच्या आश्रया आम्हा पासत विनातेकार दुखेस्तांचे बुजावणे आम्हा पासत विनातेकार क्रिस्तावांच्या आदारा आम्हा पासत विनातेकार गोडव्यांचे राणीये आम्हा पासत विनातेकार पात्रियार्कांचे राणीये आम्हा पासत विनातेकार प्रवादींचे राणीये आम्हा पासत विनातेकार अपोस्तलांचे राणीये आम्हा पासत विनातेकार मार्तिरांचे राणीये आम्हा पासत विनातेकार अंकवारींचे राणीये आम्हा पासत विनातेकार समे सांता भक्तांचे राणीये आम्हा पासत विनातेकार सैंबाचे कथावीण गरबी संभावले राणीये आम्हा पासत विनातेकार सर्गी घेतले राणीये आम्हा पासत विनातेकार बहु पवित्र रोजारीचे राणीये आम्हा पासत विनातेकार कुटुंबाचे राणीये आम्हा पासत विनातेकार समाधानाचे राणीये आम्हा पासत विनातेकार देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले बोगोस आमका येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले दयेन ऐक आमका येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले काकुळत आमची कर तुझे ससाय खाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपारवो करी नाका पण समेस्त विघ्नांतली आमका सदांच निवार अनंत बरीत आनी सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फाव संचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आणि जीवनपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला भाग्यवंत ओंकार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतो आटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतो बसयल्ले आमी जोडिशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 16 वाक्य 1 ते 8. जेजू आपल्या शिसांक सांगी लागलो. एक ग्रेस्त मनीस आसलो आनी ताका आसलो एक कारबारी. हाणें ताची आस्त विबाडल्या म्हूण धन्या लागीं फिर्याद गेली. धन्यान ताका आपोवन म्हळें, हें कितें हांव आयकतां? तुज्या कारबारीपणाचे सगळे लेखपाक म्हाका दी. ह्या फुडां तुवें हांगा कारबार चलोवंकूच जायना. तो वळतो कारबारी आपल्या इतल्याक चिंतूंक पडलो. म्हजो धनी म्हाका कामांतलो खंडीत काडच्यार आसा. हांव आतां कितें करूं? कोंडूं म्हाका त्राण ना. भीक मागूं म्हाका लज दिसता. म्हाका कामांतलो काडटस कोणेपणी म्हाका आपणाच्या घरा गेशें हांवें आतां कितें करीसय तें म्हाका समजलें. देखून आपल्या धन्याच्या रीणकार्यांक एक एकल्याकच ताणें आपयलें. पयल्या लागीं ताणें विचारलें, म्हज्या धन्याक तुवें कितलें देवें? ताणें जाप दिली, 100 कुतयो तेल. ताका कारबारी म्हणालो, घे तुजें करारपत्र, बोस वेग्गी आनी 50 म्हूण बरय. उपरांत आनी एकल्या लागीं ताणें विचारलें, तुवें कितलें देवें? ताणें जाप दिली, 100 गोनी गोव. कारबाऱ्यान ताका म्हळें, घे तुजें करारपत्र आनी 80 म्हूण बरय.
त्या अनितीच्या कारभाऱ्यान शाणेपणान आपलें काम केल्ले खातीर धन्यान ताका शाबासकी दिली, कित्याक ह्या संवसाराचे मनीस आपणा तसल्या लागीं चलत आसतना उजवाडाच्या मनशां प्रास कितल्याकी चड हुशार म्हूण येत. देवाचें उतार हें. आयची सुवार्ता आमकां शेणे जावंक आपोवणें दिता. आमचें शेणेपण खंयच्यांत आटापून आसा. शेणेपण आमचो शेवट जोडूंक आमी करच्या एका बऱ्या निर्धारांत वा बऱ्या विंचावणेंत आटापून आसा. आमी जर आमचेच विशयांत चिंतून स्वार्थी जावन जिवन आसाव तर आमच्या जिणयेंत एक गुंडी भोव गरजेची. ही गुंडी जायजे आपणेंच म्हणलें चिंताप सांडून हेरां विशयांत चिंतून हेरांक बरें करचें. बरें मन आनी बरो निर्धार आज म्हजे थंय जबरदस्त आसा जाल्यार खंडीत जावन म्हाका फावो न्हय. तें फावो जावंक जाय ते गरजेवंताक देखून आमी निस्वार्थी मनाचे जावन हेरां थंय उदार जावंक तांचे गरजेंत पावोवंक आमी विंचवण करीचे. तवळ खंडीत जावन आमी केल्ल्या ह्या बऱ्या करण्या वरवीं हेरांची काळजां जिखोवंक शकता. ह्या मारिफात आमी आमच्या धन्या देवातावन शाबासकी जोडूंक शकतले. आमी सर्व देवाचे वावराडी ह्या कारभारी. देवान आमचेर विश्वास दवरून आपलें म्हणलें सर्व आमच्या अधीन केलां तर आमी कसले कारभारी. तशें आमचें कारभारपण चलोवंक आसा ह्या विशयांत एक नियाळ करया. जेजूच्या पवित्र काळजाक नोवेन. येसोमियान जेजू तुवें म्हळाय, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. पळय, तुज्या पांया लागीं हांव सरपडोन आसा. तुज्या पवित्र काळजांत हांव नायिल्ल्या आनी तुज्या नामास्कार फावो जाल्ल्या वंटांनी उसारिल्ल्या बसावण्याचेर जिव्या बवाडतान पातयेवन म्हाका जाय असो हो उपकार हांव मागोवंक आयलां. तुजे लागीं न्हय जाल्यार आनी कोणा लागीं हांव मागो हे स्वादीक जेजू. तुजें काळीज जावन आसा सर्व कुरपेची आनी पुण्याची सुखानातली सर. तुजे लागीं न्हय जाल्यार आनी खंयसर हांव सोदूं. तूं जावन आसाय भंडार सर्व काकुळतीचें आनी उदारपणाचें. तुज्या पवित्र काळजाच्या बागला न्हय जाल्यार आनी खंय हांव बडो, त्या बागलांतल्यान देव आमचे थंय येता आनी आमी देवा थंय वेता. तुजे लागीं देखून हे जेजूच्या काळजा हांव धांवून येता. तुजे लागीं म्हजे कंतींत म्हाका बुजोवन मेळटा. दोगदनेच्या वेळार संरक्षण, कश्टां आणवराच्या वेळार गटाय, दुबावांत आनी काळोखांत आसतना उजवाड. हांवें मागची कृपा तूं दिवंक शकताय म्हूण हांव तिरसत म्हणटा. अजापाची गरज आसल्यारी तें करूंक तुका तांगता. तुवें कुशिवेल्यार मात्र पुरो आनी हांवें मागिल्लें म्हाका मेळिल्ल्या बरीस. हे जेजू, तुजे लागचे उपकार जोडूंक हांव अदीक ना फावो म्हूण वोपतां, पूण त्या खातीर हांव धैर्य सांडिना. तूं जावन आसा एक काकुळतीचो देव. दुखेस्त आनी खालत्या काळजाक तूं इन्कार करिनाय. एक बिरमतीची दिश्ट म्हजेर घाल म्हूण हांव तुजे लागीं परततां. म्हजें निर्भागपण आनी म्हजी अस्कतकाय पळयतना तुज्या मोवाळ काळजाक म्हजे मागणें आयकोंक एक वत्तायेचें कारण मेळटलें. तरी पूण हे पवित्र काळजा, कितेंय जावन तुजी जाप ह्या म्हज्या मागण्याक. तुका नमस्कार करचो, तुजो मोग करचो, तुका नांवाडचो इरादो आनी तुजी सेवा करचें म्हूण हांव केदींच सोडिचो ना. तुज्या हुकमेक हांव परिपूर्ण काल जाता. हे म्हजे कलतेपणाचें विधान म्हज्या जेजू तूं दयेन ओपून घे. म्हजे थंय आनी सर्व तुज्या रचनांतय तुज्यो हुकम्यो जारी जावन दित म्हूण खऱ्या काळजान हांव अत्रेकता. आमेन. ह्या तेरसा वेळी मागोवंक विनवणी केल्ली ते सवां हे परी आसात. सुरत तावन एका भुरग्याची भलायके खातीर विशेष रितीर मागोवंक विनवणी केल्या. एकल्याचे अमल व्यसनांतावन सुटका मेळच्या खातीर ताच्या कुटुंबाच्यांनी मागोवंक विनवणी केल्या. एकल्याचे रियल एस्टेट बिझनेस बऱ्यान जावचे खातीर मागण्याक विनवणी आसा. एका कुटुंबांत वायट सक्तेतावन सुटका मेळच्या खातीर मागोवंक विनवणी केल्या.
या सर्व तेसावां संगी आमची तेसावां आमी सांगाता मेळोवया। सर्वेस्पर देवाची बेसावां आनी ससाई आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर मागया। आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं तुझी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। पाप साहेबाच्या इराद्या खातीर सर्व आमी आता सांगाता मागया। आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं तुझी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। या तेरसाच्या भक्तीपणान सदांच सांगाता मेळच्या सर्व भक्तिकाचेर जेजूच्या पवित्र काळजाची धाराळ बेसावां आमी मागया। मोरी माय जेजू लागीं विनवणी करून दी सर्वेस्पर देव सर्वांक वर्त्या बेसावांनी भरून दी म्हूण मागया। आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं तुझी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। काळजा ये जेजूच्या पातक्यांक बुजोवणेच्या मोगान सगळेच लासच्या आमकां सांडू नाका मोगान सगळेच लासच्या आमकां सांडू नाका वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा काळजा तारोकाच्या केंडा प्रीतीन जळच्या सदा सरदयाळा आमचे जमोगाळा सदा सरदयाळा आमचे जमोगाळा वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी आशीर्वाद देव आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन।